मिसाचे सुरवातीक गीत घेऊया. एज 15, पेज 114. संसार गुंता मनीस न्हिदल्या मोरबातारा चीक चीक फांगता गोरवां गोट्या विस्मीत कोट्टा आंकवारा होय पालूक जाता गोरवां गोट्या विस्मीत कोट्टा आंकवारा होय पालूक जाता संतोष बोरी आवय जाली आनंद बोरी प्रितूम सोगली तारोन आमचे लागीं पावले शुभ वर्तमान कोलीत जाले तारोन आमचे लागीं पावले शुभ वर्तमान कोलीत जाले. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज आमी नव्या वर्सान भितर सरता. देवाच्या हातांतल्यान आमकां फावो नासतना आनीक एक वरस एक फुकें देणें कशें मेळ्ळां. आयच्या दिसाचो विशय वाखाणी करीत परत गेले. सोडवणेच्या इतिहासान देवान आपले पोचे सवे जायती व्हड अजापां केल्यांत. ह्या व्हड विस्मिता मदें देवान मनशा कुलाक सवे एक व्हड विस्मीत केला. तें म्हणल्यार मारयेक आपल्या एकल्याच पुताची आवय जावन विचून काडली. मारिया देवाची माता ही परब आयज आमची आखी पवित्र सभा समोरता आनी वर्साचे सुरवातेकूच तिका एक नमुनो आनी आस्कारणीन कशीन आमकां दिता. कित्याक तिणेन आपल्या जिवितान देवाची सदांच खुशी केली. ताच्या उतराक ती कालती जाली आनी दर एके घडयेन देवाचें बरेंपण पळोवंक वाखाणीत करीत रावली. आमच्या जिवितान देवान केल्ल्या सगळ्या देण्या पासत ताका वाखाणुया आनी आमचें जिवीत एक जिवे वाखाणेचें गीत मारये भाशेन करूंक आदार मागुया. भयणी भावांनो, नव्या वर्सान भितर सरतना मारयेच्या आसऱ्याकाल हें नवें वर्स सुरवात आमी करता. दोनूय देवान दर एकल्याचेर आमचेर आशिर्वाद घालूंक आमचे सालूयचे फिरगोसकारांक कुडी आत्म्याची भलायकी दी म्हणून मागुया. तर खेरीतपणी सगळे फामिली पासून मागतना आयज आमी सोंपलेले डायस फॅमिली हांगचे पासत आमी मागता. हे पवित्र रितीन फावो ती पर्याय वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां अडकून घेवया. हांव पातकी सर्वोपदार देवा आनी तुमकां बाबडेनो मो सगळ्या सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारांपर्यंत सोडून हांवें जायती पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांगपार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबडेनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोमया काकूत कर, सोम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोमया काकूत कर. सोम्या काकलूत कर. महिमा देवा उसर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्वरा देवा स्वर्गीच्या राया सर्वोत वेदा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका देवास्ता तुझ्या तोर वैभवा पासून
वचप आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेल्ये तू संसाराचे पाप काडटाय. आमची काकलूत कर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थया. देवा आमच्या स्वर्गीचे बापा, तुवें भाग्योत मारयेचे आंकवारपण फोडादी करून मनशाकुडाक सासणाच्या सुखाचें इनाम दिलें. तेचे उद्देशी तुजो पूत जिविताचो रचणार आमचे मदें आयलो. तर तेचे माया मोगाचे भिडवणेन दर एका मनशाक जेजू आनी ताचो संतोष मेळूंक हे मागता आमच्या समयाव तुजे पुता जेजू क्रिस्तावर वेत करो देव. तुज्या पवित्रत्वाच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणे ससनांक. आमेन. लोक घंटीच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्परान मोइजेसा कडेन उलोवन ताका म्हणलें, आरोना आनी ताच्या पुतां कडेन अशें उलय. इस्रायलाच्या पुतां दुवांचेर आशिर्वाद घालूंक जाय असो. तुमी तांकां म्हणटल्यात, सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं आनी तुका सांबाळूं. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो पोरजोळ तुजेर घालूं आनी तुका प्रोस्न जावं. सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिवं. हे पोरी, इस्रायलाच्या पुतां दुवांचेर म्हजें नांव घेतोली आनी हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. म्हणुया, कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. दुळोबायेन तुजें दर्शन आमकां फावो कर. हे पोरी, मनीस प्रितुमेर तुज्यो वाटो वळखतले. तूं एकलोच सर्वंडार म्हूण सगळ्या राष्ट्रांक कळटलें. जबाब. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. राष्ट्रां मुरगोटूं संतोषाचीं गितां गावूं, कित्याक तूं न्याय पोरमोणें जोडटी कोत्ताय. निती पोरमोणें कोत्ताय पोरजांची मनसुबी. पृथ्वेच्या राष्ट्रांचेर राजवट चलयताय. जबाब. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगळीं प्रितूम ताच्या पांयां पडूं. जबाब. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. भाग्यवंत पावलून गालासियाकारांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, नेमलोलो काळ बोल्ल्या उपरांत देवान आपल्या पुताक धाडून दिलो. तो एके ओस्तोरेक जल्मलो, सुमूर्ती खाल जल्मलो आनी सुमूर्ती खाल आसलोल्यांक सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां
देवाची आपणायलोली भुरगीं करचे खातीर तो आयलो. तुमी पूत धुवो म्हूण दाखोवंक आबा बापा असो उलो मागतलो. आपल्या पुताचो आत्मो देवान आमच्या काळजांनी धाडलो. देखून तूं ह्या फुडें गुलाम न्हय. देवान तुका पूत केला आनी पूत म्हणटोच दायजी केला. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार कर. Zoe salves fora, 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 Zoe salves fora. देवाचे उतर आयकताती, ती सुभागी आनी ताची कोशी पालताती, ती सुभागी. Zoe salves fora, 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 Zoe salves fora. सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसू, तुमची सवे आसू. लोका परमळे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. आनी वेगळी वेगळी वस्त जाल्यार मारिया झुसे आनी कावळीन दवरलेलो बालूक घोड्यांक मेळ्ळे. बाळकाक पळोवन ताचे विशीं तांकां सांगलोलें ताचे सोत तांकां घुमून आयलें. आनी घोड्यांनी तांकां सांगली ती खबर आयकून सगळीं अजाप जालीं. आनी मारिया सगळ्यो वस्तू आपल्या काळजान घडून सांबाळटाली. आनी आपणाक सांगलेलें तशेंच सगळें आयकलें आनी पळयल्या उपरांत देवाची उडवीक आनी वाखाणणी करीत घोडी परत गेले. बालकाची स्नोत करूंक 8 दीस भत्तोस तो आपले आवयच्या कुसव्यान समोवच्या आदींच देवदूतान सांगलेलें तशेंच जेसू म्हूण ताका नांव दवरलें. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. बरे भावनो, एक कुड्डो भुरगो रस्त्याचे देगेक भीक मागतालो आनी ताच्या पांयाशी एक तोकटो आसलो. ह्या तोकट्याचेर अशें आसलें, हांव कुड्डो, म्हाका तुमच्या आदाराची गरज. आनी ह्या वेळार लोक ते वाटेन पासार जातालो. तोकट्याक पळयतालो पूण ताका कांयच भीक पडनासली. पूण एक मनीस थिंगा येता, थोडे पयशे वो नाणे ताका घालता भीक. आनी तो तोकटो उतरांनी दुसऱ्या उतरांनी भरयता. जेन्ना तो लोक ते वाटेन वताना ते तोकट्याक पळयता आनी लोक सगळोच ताका भीक घालता. उपरांत होच मनीस सांजचे वेळार पत्तो येता तेन्ना ताची पावलांचो आवाज ह्या कुड्ड्याक आयकूंक येता. आनी हो कुड्डो म्हणटा, तुवें त्या बोर्डाचेर उतरां घातल्या उपरांत बदलल्या उपरांत सगळोच लोक म्हाका भीक घालूंक लागलो. आनी ह्या मनशान अशें म्हटलें, हांवें जिविताचें सोत भरयलें. आयज कितलो सोबीत दीस आसा आनी म्हज्यान पळोवंक जायना. आमच्या जिवितान जायतें बरेंपण पळोवचे बदलेक आमी वायट आसा तें पळयता. तर मोगाचे बाबडेनो, जसो हे कुड्ड्याक घोडेक दिसना पूण आमकां जायतें बरें दिसता तरी पूण आमकां
अदीक वायट पळोवंकशें दिसता, पूण आमी सदांच बरें पळोवंक आनी आवडोवंक जाय. आयज आमी आंकवार मारिया देवाच्या आशिर्वादा खातीर दिनवासता. आदल्या कोरोना आशिर्वाद म्हणल्यार कितें जायत? देवाचें आसणें जावन आसा. देव आपले परिचयक आपल्या सुमाम बरेपणान बोदता. जशें म्हाका बावडे न्हू आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां, देव मोजेसा वरवीं इस्रायलाच्या पुद्धवांक आपलो आशिर्वाद बसायता. तेच भाशेन ह्या नव्या वर्सान आमकांय देव आशिर्वाद बसायता. पूण आमी सदांच बरेंपण पळोवया. जेन्ना आयच्या शिवार्थान पळयता गवळी जेजू जल्माला ती वचून भेट्टा आनी धोन्या देवाक वखणटा आनी परत ते वेता. आमी गवळ्या भाशेन मोगाच्या बावडे न्हू धोन्या देवाक दिनवासूंक जाय. कित्याक मारिया आयच्या शिवार्थान पळयता कशे भाशेन धोन्या देवाक दिनवासता, देवाची तुस गायता त्या भाशेन आमी देवाची दिसपटी तुस गितां गायना करूंक जाय. आयज तर आमी ह्या देव मंदिरांत आसा जाल्यार मोगाच्या बावडे न्हू घडयेक सगल्यांनी आमी मास्क घातलेलें आसा. घडयेक आमी आमचे भितरले उमाडे आमी घडयेक दिनवासता देवाक. कित्याक हे मारेकार दुयेंस आयले, पूण मोगाच्या बाबडे न्हू मारेकार दुयेंस आयले म्हूण आमी भियोवचे न्हय, पूण आमकां देवाच्या आदाराची गरज देखून आमच्या वडिलांनी आमकां जायतीं सुचना सांगलेलीं आसात. घरांत तेच करात, पवित्र पुस्तक वाचात आनी दुसरें देवस्थान करात. तेन्ना मोगाच्या बावडे न्हू आत्मीक वाटेन तर आमी बरी तयारी करीत जाल्यार हो आमचो भितरलो आत्मो आमकां कसलेंच आड जावचें ना, वो कसलीच पिडा जावची ना. कित्याक आत्मीक वाटेन आमी गिरेस्त जाल्ली आसा आनी ही गिरेस्तकाय आमी देवाक दिवंक जाय. जायती आमची मोगाच्या बावडे न्हू मिसाचे भेटेन जरी तर आमच्या वडिलान ही पवित्र सभा हो फिरगोस उक्ती केल्या. थोडी जाणां भियोन घरांत रावल्या, थोडी जाणां आडसां येयल्या, थोडे जाण घडयेक टी व्ही पळयता, घडयेक कांय बरी आमकां देवान चोय सोरां दिल्या. पूण आमी बरे भाशेन चालल्या जायत. ही चोय सोरां रातची घडयेक आमी रात न्हिदूंक जाय आसली, पूण रात पासून आमी घडयेक जागृत रावल्या. घडयेक आमी जायते वस्तू वायट पडयल्या बरें कोच्चे सुवातेर आनी ह्या पासून जिवितान आडसां येयल्या. आनी आमची भुरगीं जावं आमी मोगाचे बावडे न्हू हे दुयेंसाक लागून घडयेक सकाळीं उठूंक जाय आसली, घडये 11-12 उठ्ठा आनी हे तरेन आमी आमच्या जिविताची वाट लायता. देवान तर आमकां गेल्ले वरस हांव म्हणिना बरें न्हू, गेलें वरस बरें आनी आतांय वरस येयलां तें बरें. एक वरस देवाचें आशिर्वादाचें आमच्यान म्हणूंक जाता. देखून गेल्लें वरस बरें म्हणूंक जायना, बरें न्हू म्हणूंक जायना. कित्याक गेलें वरस देवाचें आनी आतांय एक वरस येता तें देवाचें आशिर्वादाचें म्हणूंक आमी गरज. आनी ह्या पासून मोगाच्या बावडे न्हू पिडाव येतली आनी वयतली, पूण आमी देवाचेर आमचो भावाट ठेवया. देव आमचो रोसनात, देवान तर आमकां रोसल्या. देवाचेर भावाट धरून ह्या संवसारांत जियेल्या उपरांत एक दीस आमी स्वर्गार देवाची वेतल्या. भगवंत पावलो म्हणला ते भाशेन सगळीं आमी ताची दायची देवाची भुरगीं. देवाची भुरगीं कशी देवाची खुशी आमच्या जिवितान करुया. मारयेन तेच केली. एक घडी मारयेन देवाक वय म्हटले, देवाची तुस गायले. मारिया जावन आसात देवाची आवय तिका म्हणटा, कित्याक खरेंच ती देवाची आवय, कित्याक देवाची खुशी प्रमाणे तिची येयली. तर देवाच्या उतराक मोगाच्या बावडे न्हू पयले सुवातेर देवाच्या आशिर्वादान पासत ताका दिनवाशी जावया. आमकां देवान गोर दाद दिलां, बिराड जेवण खाण दिलां, सगळें आमकां दिल्लें आसात. तो देवाक आमी दिनवासुया. दुसरे सुवातेर पवित्र आत्म्या वरवीं थामोनस देवाक आमचें जिवीत दिनवासळीचें गीत करुया. वायट वडवण्यो धमावून बरें विचून आनी पवित्रायन वो भाग्यवतपणान जियोंक आमी ह्या मिसाची भेटेन मागुया. उबी रावन भारताची उच्चारणी आमी करुया. सत मानता देवा, सर पदवीदार बाबा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ता जगल्या सुता आमच्या समिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेत समावलो
अंकुवार मरेतान समलो पोंस पिलाकाल ताणे कोस सुसले ताका कुसात जोडलो तो मेलो ताका निकिलो तो मेल्यामध्ये देवलो तिसरे दिसा मेळटलो जीवन जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवीदा देवपाच्या उजव्याक बसला तुय तांच्या वेळेची मुनसिबी करून येतलो सतमंता पवित्रत्म्यांक कातोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकाचे भक्षणे कुडीचे जीवनपण ससनाचे जिवीत आमेन. मारिया भाशेन देवाची कृपेची आमी भागीदारां ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमी बापाक उबारुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या हातान घातलेले पोचेक दिसा दिसपोटी मागण्याच्या जिविता वरवीं देवाक नमस्कार करूंक आनी वाखाणणेची पोजा घडोवन हाडूंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड आनी बोल दी म्हूण बापा लागीं मागुया. मोगाल बापा दोयाल दिश्ट आमचेर घाल विश्वासान केले आमचे मागणे आयक. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी दर एका नागरिकाक आपल्या अंतस्कोणा प्रमाणे देवाक बोजूंक सगळे सोंपेपण दिवंक आनी आमचो देश देवा आनी पेल्याच्या मोगान बोललो जावंक पावंक बापा लागीं मागुया. मोगाल बापा दोयाल दिश्ट आमचेर घाल विश्वासान केले आमचे मागणे आयक. आमचे गोराबे दिनवासनेचे मंदिरां जावं आवय बापूय भुरग्यां मदें उपकारी मोन ओदीक ओडूंक आनी आख्खो गोराबो देवाच्या मोगाचो आनी खोशे पोरमोणे चलतलो जावंक बापा लागीं मागुया. मोगाल बापा दोयाल दिश्ट आमचेर घाल विश्वासान केले आमचे मागणे आयक. ही पेस्त पिडा बेगीत सोंपूक आनी देवाचो आशिर्वाद दोतोर नसी आनी भलायकी वावराडी हांचेर भरपूर पडो म्हूण आनी हें नवें वरोस आमकां सगल्यांक कृपेचें जावं म्हूण मागुया. मोगाल बापा दोयाल दिश्ट आमचेर घाल विश्वासान केले आमचे मागणे आयक. मोगाल बापा बावडतान भक्तीन केल्ली मागणी तुवें आयकून घे आनी आमकां सगल्यांक तुज्या मोगान राख आनी सांबाळ म्हूण मागता तेच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. गायनाचो अंक C35 पेज 43. Tuj tenen favosalo, pritumen amka dilo, munshacha vauran kelo, betoy tau tuka undo. Wakani tuka, wakani tuka, wakani tuka bapa. Diam kadi, diam kadi, diam ka jiwa undo. Tuj tenen favosalo, dakvalin pilun dilo. Munsha chavaran kelo, betoy tau tuka soro. Wakani tuka, wakani tuka, wakani tuka bapa. Diam kadi, diam kadi, diam ka atmik pivot.
मोठ्या बाबडेनो मोठे आणि तुमचे बलिदान सर पदवीदा देवपाक मानता असलें जावन मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सरेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या सर पदवीदार बापा बरें तें सगळें तूं सुरू कोत्ताय आनी तूंच तें शेवटाक पावयताय. भाग्यो देवा मातयेची दोबाजीक परब आमी सतसान समरूंक तेचे वेळोळेन तुवें सुरू केलां तें कृपेचें काम तूं शेवटाक पावय मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या समे वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासिया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा तुज्या भक्ताच्या वैभवा खातीर तूं अजापत म्हूण अडकून आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो आनी आमच्या फायदेचो भाग्योत आंकवार मारीचो भक्तीन आमी आयज उगडास करता आनी तेचें दिनवासणेचें गीत गावन तुजी कोनवळाय आमी वखणटा. शेकानशेक प्रथमेर कितली व्हडती तुजी विस्मिता. चड काळी मनशाताय कितली अपरमीत तुजी दोळाय. तुज्या ल्हानवीक चाकोनीचेर काकुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवणदार मनशा कुळाचो तुजो पूज जेजू क्रिस्त आमचो सोबी तेचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताजे उद्देशी देवचो दरबार सतसान तुका वखणटा स्वर्गार. तांचे वखणणी आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaraco सर्वेस्पर तूं, स्वर्गानी संसार भोल्या तुझ्या वैभवा. उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी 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 तुका सोय सोय. सर्वेस्पराची नावी येता येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी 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 तुका सोय सोय. बापा करस पवित तूं सगल्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून इदेणी पवित्र करून मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस्त मरोंक सुंगवेचे आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासंत म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेचपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नफेन दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात नातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नफे आनी सासणी कोराचे रगत पातकांचे बोगसणे म्हणच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासा करात. भारताचो घोट परगोटुया. सोम्याची सुवामी होऊन दोकाता आनी एकाच इतले पियेता. तितले फावटी तूं वैभवान येसो आमी तुजे मरण परगोटा.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक के तुमचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नरी आमच्या गवळी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर एका प्रिती मोगान वाडय. पुनरुज्जीवनपणाचो भरवासूर मेल्यात ते आमच्या बाबणीची काकूत कर. तांकां निसताकोतीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसळीत मुखामोड पळोवंक फाव कर. आमा समेस्ताची दया कर मागता कुवार मारी देवाची माई सांगाती चपोती बागिंचे भाग्यवंत दोमदुतांनी सरकाली तुका मानवल्यात ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखात आमकां वांटो दी. थंय सांगतात तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक आमेन. आमच्या सोडवंडाराच्या आदल्या मनान धरून जेशू केल्ले मागणे बरोबर म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायक आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता, तुजी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेन पडोवं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान सवस काय आमकां दी. सर्वी सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजूक जेणे भरवंशान उतरेकता तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकाली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासनाक. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदुतां मुळे तुमकां शांत दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थी दीस घाल आनी तुजे खुशी परमणे तिका शांती दी. आनी तुस्त तेका एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनांक आमेन. सोम्या शांती सुद्दां काल तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक जी शांती दिवया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. सोमया जेजू क्रिस्ता तुजे कडेन वता सिंहांत जोडटे आनी कासडेन सांग पूण तुजे काकुतीन म्हज्या आत्म्याक दसकुडीक भलायक नकत दिव. ही देवा शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळी जेवणा पयल्यान ती सुभागी. सोमया तुवें म्हज्या उतरेवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाल बापा, भाग्योत सदांच आंकवार मारेक तुझ्या पुताची आवय आनी पवित्रची माता म्हूण आमी पासत्ता आनी ह्या तेच्या परबेसात तुका दिनवासूंक सर्गीच्या जेवणान सदसान आमी वांटो घेतला. हें जेवण आमकां सासरीक जिविता उपकाराची कोर. तेच क्रिस्ता आमच्या समयार वी. आमेन. बसुया. सगल्यांक तुमकां आशिर्वादान भरलेलें नवें वर्स आवडटा. 2021 खिरीतपणी हांव आमच्यो मादरी भयणी ब्रादर सगल्यांक तुमकां हें नवें वर्स आनी आशिर्वाद मागता. खिरीतपणी आमच्या सालोयच्या फिरगोसकारांक दोनूय देवान सालवद साहेबान राखूंक आनी सांबाळूंक. दिनवासणी कोत्ता खिरीतपणी आमच्या गायन मंडळ जावं थोड्यांनीच बरे भाशेन वांटो घेतलो, जो आमच्या तरणाट्यांनी मागण्याची रीत केली, तांकां आमचे दिनवास. PPC वांगड्यांक मॉडरेटर, वायस मॉडरेटर, काळजंतान दिनवास. लिटर्जिकल एनिमेटर्स आमच्या संदेशकारांकूय आमी दिनवास. तेच परी आमी कोडयता फाल्यां सकाळीं आनी एक मीस जातले 8 वरांचेर. तेच परी आमचे ऑल्टर सर्वस आसा ताणीन स्टार प्रेजेंटेशन केलां, तांकां आमी गिफ्ट दितल्या. ताणीन आयतारा दीस येवन वचचें ऑफिसान. तेच परी सोनवार आनी आयतार सांगला ते भाशेन मिसां सोनवाराचेर जाता 6 वरांचेर आनी आयतारा सकाळीं 7:30 वरांचेर. म्हाका सगल्यांनी बरे भाशेन वांटो घेवचो. आनी ह्यो समुदाय घातलेले आसात. सेंट आना समुदाय साले, सांत कुरीस समुदाय गांगूस, सालवादो साय समुदाय गांगूस, वेलंकनी सायबीण समुदाय उमरा सोडियम, भुरग्यांचो कुरीस समुदाय किटला उबो वाडो. किरीतपणी हे दुसरे मीस 9 वरांचेर जालां. तातूंत मांदवड केल्या ती आमचे रेदमतो साहेब दोनवाडो आनी सेंट रिता दोनवाडो. जावं वाचपां जावं बरे भाशेन मांदवड केल्या आनी बरे भाशेन नितळसाण बी करूंक आयल्या देखून काळजांतान तुमकां म्हजी दिनवासणी आनी देव बरें करूं म्हणटा. आतां तिसरें मीस जातलें 10:30 वरांचेर. पयलीं आमी 10 वाजता आमची तरणाटी मागण्याची रीत कोत्तेल्या सेंट आना साले, सांत कुरीस गांगूस, सालवादो साहेब गांगूस आनी वेलंकनी सायबीण उमरा सोडियम. किरीतपणी म्हजे दिनवास आमचे वॉलंटियर्स कोऑर्डिनेटेड टीम आनी बरे भाशेन ह्या दिसांनी आपलो वेळ दिला. जावं तुमकां बरे भाशेन सॅनिटायज करपाक, जावं सुवाती दाखोवपाक आनी जावं क्रिस प्रसाद घेवपाक तुमकां बरे भाशेन त्या मांदवड दाखयता काळजांतान. म्हजे तांकां दिनवास हे 2 म्हयने जाले बरो वावर ते कोत्ता. दोनूय देवान आनी बालूक जेजून तांचेर आशिर्वाद घाल म्हणून मागुया. शेवटाचो आशिर्वाद उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. आमेन. वचून याद जेजू क्रिस्त शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Soron gele, mogal baba, nove voros suru zale, mogal baba, sasoron amche lagi paule, mogal baba, tuje oslo, bapuyam kamelna, tuje oslo, bapuyam kamelna. Tu चोड बरो तू चोड रुदा मोगाल बाबा तुझे उपकार आमचेर व्हांवतात मोगाल बाबा तुझ्या मोगान आमकां पोसताय मोगाल बाबा तुझे असलो बापूय
तुजे असलो बापूय आमकां मेळना तुजे मोहिमेक वरस सोंपता मोगाल बापा तुज्या हातान आमचें जिवीत मोगाल बापा तुजे शांतीन वरस काडटा मोगाल बापा तुजे असलो बापूय आमकां मेळना तुजे असलो बापूय आमकां मेळना. गायनाचो अंक D47, पेज 75. Zoi priti mok wasta, Zoi Deu hajirasa. Zoi priti mok wasta, Zoi Deu hajirasa. Ektai kelia ikchitan, Amka Jesucia mogan. Jesu amche dados pon, anonami vorte pon. Zoi priti mok vosta, Zoi Deu hajirasa. Zoi priti mok vosta, Zoi Deu hajirasa. Jivya deva jibiran, Taco mogam czekaza, Torkoria monan koci, Priti eka mekaci, Zoi priti mok vosta, Zoi Deu hajirasa. Zoi priti mok vosta, Zoi Deu hajirasa. Zorekta misalel, Don monachia sonau, Zogni viva tambodi, Jesu mode asundi. Zoi priti mok vosta, Zoi Deu hajirasa. Zoi priti mok vosta, Zoi Deu hajirasa. Porzo ritmu ku tuje, Jesu ami polyace, Sorgar bogda sagati, Voivovani te kali. Zoi priti mok vosta, Zoi Deu hajirasa. Zoi priti mok vosta, Zoi Deu hajirasa. Iau primit sontosa, Utsara bailya suga, Amirau tau vashetau, Kitiak mogam jietau. Zoi priti mok vosta, Zoi Deu hajirasa. Zoi priti mok vosta, Zoi Deu hajirasa. ओतमी कुमन्याचे मागणे मोज्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें बोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले पोरी हांव तुका वेंग मारतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा.
तुजे सोशिलो कोटसोरू केदीस म्हाका निर्मिनाका आमेन.